सोमिया वंदन तुका दनिया सर्गा पृथ्वीच्या रसणारा काकुल तुझी दागई जीवित तुझे लाभई देवा आमच्या काकुळदारा मानून घेता आम्ही सगळे सृष्टी संगी तू मन सर्वेस बोधनी वर्णूक आमच्यान जायना पदवी तुझी वर्ती कशी गाव तुझी कीर्ती बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोर आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो जेजू क्रिस्तातय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो ह्या समाजांत एकलो मनीस बरें जावंक प्रयत्न करतना ताका आमी उत्तेजन दिना बदलाक त्याच वायट जिणेंत जियोंक आमी आपावणें दिता तशेंच साहित्या शुभ अर्थान ती घडलें जेजू वाटेर पाशार जाताना तो एकलो दृश्ट नासलो मनीस देवा म्हाका दृश्टी दी म्हणून भोव मारतना लोकांनी ताका उत्तेजन दिवना बदलाक एगस रावंक ताका सांगलें अशेंच आमच्या जिणेंत हेरांनी आमकां उत्तेजन दिनासतना दिनातल्या वेळार आमी बेजारान रावच्या बदलाक त्या दृश्टनातल्या मनशा बरी मुखार सरोवन धैर्यान मुखार सरोवन आमकां जाय मुखार सरोवंक जायची कृपा ह्या मिसा वेळार आमी मागून घेवया. म्हज्या बाबा भयणीनो हे पवित्र रितीन फावत फरी वांटो घेवन ह्या मिसाचो फळ आमकां आनी आख्खे पवित्र सभेक मेळच्याक आमच्या काळजा मनाची परीक्षा करून आमी आयतें जावया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध ह्या बागेंतल्यान अंतवार मरीक सगळ्या देवदूतांनी आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सदस्यरांतले लागीं वरत करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आमची पातकां तूं बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या देवा तूं सगळ्या देण्यान सोर असणार आनी धनी तुजे तसल्या धन्याची सेवा करची म्हळ्यार आमचें पूर्ण आनी शाश्वत सूख देखून तुजे भक्तींत आमकां सदांच संतोष मेळसो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव बाप तुजे सवे बापा आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. मकाबेवांच्या पयल्या पुस्तकांतलें वाचप. त्या दिसांनी एक पातकी कोंबरी उपजली म्हणजे अंत्योक्रायाचो पूत अंत्योक एपिफानेस. एका काळार हो रोमांत जामीन कैदी जावन आसलो. ग्रेकाचे राजवटकेच्या 137व्या वर्सा तो राय जालो. त्या दिसांनी इस्रायेलान धर्मशास्त्राची पर्वा करिनासलेले थोडे मनीस उपजले आनी तांणी जायत्यांक फुसलायले. तांणी म्हळें, येया आमी आमचे भोंवती आसलेल्या अणभवाट्या कडेन संधान करुया, कारण आमी तांचे तावन वेगळे सरल्या. त्या उपरांत आमचे जायतीं विघ्नां आयल्यान. हीं उतरां तांकां बरी लागली. तांचे मदले थोडे जण तुर्तान रायाक मेळून गेले आनी रायान तांकां अणभवाट्यांच्या रिती रिवाजा प्रमाणे जिवंक परवानगी दिली. किसल्यो म्हयन्याच्या 15व्या दिसा
145व्या वर्सा रायान होमबलियेचे वेदीचेर एक भयंकर कांठाळो उबारलो आणि जुदाच्या भोंवतणीच्या शारांनी वेदी बांदल्यो. घरांच्या दारा लागीं आनी रस्त्यांचेर तांणी दुंप लासलो. तांणी आपणाक मेळिल्ली धर्मशास्त्राची पुस्तकां पिंजलीं आनी उज्यांत उडयलीं. कोणाय लागीं धर्मशास्त्राच्या पुस्तकांची प्रती आसली जाल्यार आनी कोणी धर्मशास्त्र पाळटा म्हूण कळीत जालें जाल्यार रायाच्या आज्ञे प्रमाणे ताका मरणाची शिक्षा दिताले. पूण इस्रायेलांत जायतीं थीर रावलीं आनी कांयच अशुध्द खायना जावंक तांणी दृढ निर्धार घेतलो. अशुध्द खाण खावन दोशी जावचे प्रास वा सोल्लो बश्ट करचे प्रास मरूंक तीं तयार आसलीं आनी तीं मेलीं. इस्रायेलांत खरेंच एक भिरांकूळ विघ्न आयलें. देवाचे उतर हें: देवाचे उदकार. तुजी खुशी करूंक सर्वेस्परा म्हजो जीव वाटय. तुजी खुशी करूंक सर्वेस्परा म्हजो जीव वाटय. जायते मनीस तुजी नियमां सांगतात त्या कोट्यांचो म्हाका राग येता. हे मनीस म्हजे भोंवती पास मानतात तरी हांव तुजे नियमशास्त्र विसरचो ना. तुजी खुशी करूंक सर्वेस्परा म्हजो जीव वाटय. मनशाचे जुलुमेंतलो म्हाका राग, तुज्यो आज्ञा हांव पाळटलो. म्हाका कारण नासता कश्ट दिता ते लागीं सरतात. पळय, तुजी नियमशास्त्रांत हांव ते पयस आसात. तुजी खुशी करूंक सर्वेस्परा म्हजो जीव वाटय. तुज्या विधी नियमाची पर्वा करिना देखून कोट्यांक सोडवण मेळना. अधर्म्यांक देखतना म्हाका कांटोळो येता. तुजे उतर ते पळयना. तुजी खुशी करूंक सर्वेस्परा म्हजो जीव वाटय. Alleluia, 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 alleluia. हांव संवसाराचो उजवाड म्हणटा सोमी. कोण म्हजो पाटलाव करता ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जेजू जेरिको शहराच्या लागसर पावतना एक कुर्डो मार्गादेगेर बसून भीक मागून आसलो. लोकांचो मोह ताणें पाशार जातना जाल्लो आवाज आयकून ही गजाल कितें म्हूण तो विचारूंक लागलो. नाजरेचो जेजू ह्या वाटेन वेता म्हणून ताका तांणी सांगलें. हें आयकून ताणें बोब मारली. जेजू दाविदाच्या पुता, म्हजी काकलूत कर. मुखल्यान वेतल्या लोकान थोंड धांप म्हणून ताका बेस्टायलें. पूण तो जेजू दाविदाच्या पुता, म्हजी काकलूत आनीकय व्हडल्यान बोब मारूंक लागलो. तेन्ना जेजू रावलो. ताका आपणा सरशी हाडूंक ताणें ताकीद दिली. तो सरशी पावतच जेजून ताचे लागीं विचारलें, हांवें तुका कितें कर जाय म्हणटाय तूं? सायबा, म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी म्हळें कुरड्यान. तबळ जेजून ताका सांगलें, घे तुजी दिश्ट, तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो. तक्षणच ताका दिश्ट मेळ्ळी. देवाक वर्णीत तो जेजू फाटल्यान गेलो. हें पळोवन सकट लोक देवाक नावाडूंक लागलो. देवाचे उतर हें वाकडी तुका क्रिस्ता. हांवें तुका कितें कर जाय म्हणटाय तूं? प्रितीच्या मोगाच्या भाव भयणीनो, सोबद देवाचो पूत मनुश्य सैम घेवन
आमचे मदें दिश्टीक पडलो तेन्ना आपल्या परगट जिणयेंत जेजूच्या देवाच्या तोंडांतलीं भायर सरलेलीं साबार साबलां सुवार्थेन थंयसर उल्लेखीत ह्या दाखल जाल्यांत. भुरगोस आसतना आपल्या आवय बापायक जेजून म्हळें, म्हज्या बापाच्या घरा हांवें म्हज्या बापाच्या वावरांत हांवें आसूंक जाय म्हूण तुमी नेणा आसल्या तुवें. हें एक सवाल. आपणाचो पाटलाव करून येतल्या दोगां तरणाट्यांक स्नानीक जुवांच्या शिसांक घुंवन जेजून म्हळें, तुमकां कितें जाय? वॉट डू यू सीक? आनी जेन्ना आपल्या शिसांक तो म्हणालो, लोक म्हाका कोण म्हूण वळखता आनी तुमी कोण म्हूण म्हणटात? व्हेरी इम्पॉर्टंट क्वेश्चन, म्हत्वाचें एक सवाल. जेजू जेन्ना बेथानियाक आयलो, मार्ताक आनी मरियेक म्हणालो, ताका तुमी खंय दवरला? ताका म्हणजे लाजरसाक. आपल्या पाशां वेळी आपल्या वैरींक तो म्हणालो, तुमी कोणाक सोदतात? वॉट ब्युटिफूल क्वेश्चन. आनी असल्या सबार सोबीत सावलां पैकी आयच्या शुभ वर्तमानांत सुवार्थेंत जेजून विचारलें एक सवाल, हांवें तुका कितें करी जाय म्हणटाय तूं? फर्स्ट पर्सन. हें सवाल जेजू ह्या घडये आयच्या दिसा म्हाका आनी तुका विचारतना कसली जबाब, कसल्या बाबर्थान बरलेली जबाब, कसल्या भक्तीन आनी समर्पणान बरलेली जबाब, कसल्या स्वज्ञानान सेल्फ नॉलेज हातूंत बरलेली जबाब म्हजी आनी तुजी जावंक पावतागी. हाच्या शुभ सुवार्थेंत, ह्या शुभ वर्तेंत तो जेरिकोचो कुड्डो आमकां एक आदर्श जावन आसा. कसली जाप आमी दिवंक जाय? कितें म्हणालो तो? जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकळूत कर, हें पयलें उद्गार ताणें केल्लो आनी उपरांत म्हणालो, म्हजी दिश्ट म्हाका दी, सैबा म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी. जेरिकोच्या त्या कुड्ड्याक संवसारीक गरजो आसलेल्यो आनी आत्मीक गरजो आसलेल्यो. ताच्यो संवसारीक गरजो ताका तो कुड्डो जावन आसलेलो देखून जिवीतच ताचें काळोखीत जाल्लें. ताका पयल्यान पयलें कुडीची दिश्ट जाय आसलेली, अशें ताचें जिवीत उजवाडावंक तो कशी व्हरतालो. आमी संवसारीक पळयणार आसा प्रिच्या भावण्यो, शाश्वीत सर्गींच्या जेरुजलेमाशी जेजू सारकें आमी पळयन करनासा. आमकां हर एकल्याक संवसारीक गरजो आसात. जिवीत सोंपता पर्यंत संवसारीक गरजो आमकां आसात. जायत्यांक आमकां कुडीचे भलायकेची गरज आसा. भलायकेवंत आसलेल्यांक ही भलायकी सांबाळूंक देवाच्या आदाराची गरज जावन आसा. जायतीं आमी आमच्या मोतीचो समाधान आमकां ना. वी आर नॉट एट पीस. जायत्यांक आमकां एक बरो जिणये सांगातीन जाय. जायत्यांचें कुटुंबा जिवीत थंयसर कश्टांत सांपडलेलें आसा. जायत्यांक बरो एक काम ना, बरें काम ना, कुटुंबांत एकवट ना. आनी असली जायती संवसारीक गरजो भाव भयणो आमकां आसात. मागण्यान आनी समर्पणाच्या मनान निरंतरपणी पर्सिवरन्स आमी देवाक हें सांगलेलें, आमच्यो गरजो सांगलेल्यो देवाक जाय. ही जावन आसा देवाची खुशी. आनी उपरांत ह्या जेरिकोच्या कुड्ड्याक आत्मीक गरजो आसलेल्यो. आत्मीक गरजो म्हणजे जेजूक तो पळोवंक सोदतालो. शुभ वर्तमान आमकां शुभ वार्ता आमकां स्पश्टपणे सांगता, जेजूचो पाटलाव तो करूंक सोदतालो, सडवून तो जोडूंक सोदतालो. ही वॉन्टेड टू बी सेव्ड, साल्वेशन. आपलें जिवीत काळोखांत आसा, भायलें ह्या भितरलें हें बदलूंक तो सोदतालो. ही वॉन्टेड टू बी चेंज, ट्रान्सफॉर्मड इन लायफ. आनी आत्मीक गरजो ताणें आपल्या मागण्यान समर्पिली. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकळूत कर, म्हज्या दोळ्यांक तूं दिश्ट दी. आमकां जण एकल्याक जायत्यो आत्मीक गरजो आसात. एक ना एक तरान आमी हर एकलीं पातकाच्या सांकळींत आमी रवडलेलीं आसा. जायत्यो ताळण्यो दिसा दीस परत्या जिवितांत आमकां दसतात, देखून आमकां देवाच्या आदाराची गरज जाय. आमच्या आत्मीक जिणयेंत, आमच्या मागण्याच्या जिणयेंत आमी शेळयल्या घडये जावंक पुरो. आनी देखून जेजून आमकां मागणें करूंक, ताचेशी ताचो अनुभव जोडूंक ही आत्मीक गरजेची आमकां आत्मीक गरज आसा. भावार्थ गट सांबाळूंक आमकां आत्मीक गरज आसा. जायत्यो आत्मीक गरजो आसात, देखून मागण्यान आनी समर्पणच्या मनान, तशेंच भक्तीन आमी जेजूक सांगूंक फावो, जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकळूत कर आनी म्हज्या दोळ्यांक तूं दिश्ट दी. जेन्ना दावीद राय पातक केलें, पातकांचें बोगसाणें जावन ताणें म्हळेलें, सोम्या सायबा, लॉर्ड हॅव मर्सी ऑन मी, म्हजी काकळूत कर. देखून प्रिच्या भाव भयणीनो, आमी परत ह्या कुड्ड्या परी
आमच्या भावार्थ आनी भक्त एकवटीत करून देवाक आमच्यो मागणे ताचेंच ताणेंच केल्लें मागणें आमचें करुया. प्रत्येक जावन लिसाच्या बलिदानांत हर एक पोटी म्हाका दिसता 2 वा 3 पोटी हाणें केलेलें मागणें आमचें करता आमी. सोम्या काकुळूतकर 3 पोटी आमी देवाच्या काकुळुतीक उलो मारलो. महिमा देवाक उत्सर्गी म्हणटा आसतना आमची काकुळूतकर आमी म्हणटा. कुमगाराचो वेळ लागीं पावता आसतना सोम्या हांव फावो न्हय म्हणजे हांव पातकी जावन आसा तरी म्हजें तें येवन म्हाका तूं दैवीक कृपेन आनी बळान सांबाळ. तेजी ही मागणी मिसाच्या वेळार आमी दिसा दीस परते म्हणटा आसतना भक्तीन आनी चडांनी चड भावार्थान विश्वासान समर्पणान आमी म्हणूंकी प्रयत्न करया. देव आमकां आदार दी. बापा भेटता वास्तु का स्वीकार कर ये बापा. उंड्या वायना संगी भेटता विदेनी मानम तुंगे बापा. स्वीकार स्वीकार कर बापा. कानिक मोगान दितां तुका. आशीर्वादित कर मोगान तुझ्या दिपर. जीवन आमचे नंदन कर. स्वीकार स्वीकार कर बापा. कानिक मोगान दितां तुका. आशीर्वादित कर मोगान तुझ्या दिपर. जीवन आमचे नंदन कर. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सरपदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. बलिदान आपल्या मनाक महिमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वस्व मान घे. भोव मोगाळ बापा, तुका आमी भेटयता त्या देण्या वरवीं तुजी खरी भक्ती आमच्या काळजांनी वाडूं आनी ससनाच्या सुखाक आमी पावूं हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां आमी उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिनवाद सुया. वयश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा भोव पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी ससनच्या देवा, सर कळे आनी सर थंय आमी तुका दिनवाद सूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकुळ तुवें रचलें, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळीं रचना आनंदान करता तुजी सेवा. पृथ्वे तुका वाकणटा तारण मेळ्ळली तुजी पर्जा. सर्गार एका तळ्यान तुका दिनवाद आसता तुज्या सांत भक्तांची सभा. देखून सगळ्या देवदूतांनी सांगाती संतोषान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांत सर्वस्व तूं. सर्ग आनी संसार तुज्या वैभवान. सर्वेस्पराचे नांव ताका जय. बापा, खरंच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस मरून सोसूंक पेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणें, हो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसून समर्पूंची. तेचपणी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी ससनीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसन मेळच्याक
तुमचे पासून आनी समीस मनशां पासून ते वारावतलें हे म्हज्या उगडासाक करात. Bavarta so good purgatorio. तुझे मरण आम्ही समरमता तुझे पुनर्जीवन आम्ही परगता तुझ्या येण्या सौम्या जेजू आम्ही बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सडवणीची खास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड रेगल सेवतल्या आमो समेस्तांक पवित्र आत्म्या एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खी पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा पीटर पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोस धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणांची काकळूत कर. तांकां आनी ज्येश्ठ गतींत मेलेल्या समेस्तांक तुजें महिमेवंत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकुवार मरी देवाचे मये सांगाती बागेवंत सुजे बागेवंत धर्मदूत तेच परी तुका मानवल्या सगळ्या भक्तां बरोबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. चेरिकोच्या त्या कुड्ड्या मनशान बाबर्थान भक्तीन बोब मारल्या रवी आमी देवाक बोब मारून म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज येवं तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळडेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवा. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक भरोशान अतिरिक्तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकळुतीन सगळ्या पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदूतांक चोबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेरच दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका आनी आमकां शांती दी. सदांच तूं एकवटान सांबाळ सोजियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबय आसूं. एकामेकाक आमी शांती दिवया. क्रिस्ताची देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो जेजू संसाराचो उजवाड देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सुभागी. सम्यात म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या फ्रंस म्हाका भलायकी मेळटली. मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजार आसाय म्हूण हांव पाती येतां. हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां.
जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू, तुजे तावन केदिकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. स्वागत करता स्वादिक इष्टा प्रेम मोगाच्या राव तुका सांगोच्या. स्वागत स्वागत जेजू सोम्या संतोषान स्वागत करता स्वादिक इष्टा प्रेम मोगाच्या राव तुका सांगोच्या. उद्या रूपान तुका स्माका दिता मोचे अग्नी कांतून जाता कृपेची वीत तुला वयता नंदन करता. स्वागत स्वागत जेजू सोम्या संतोषान स्वागत करता स्वादिक इष्टा प्रेम मोगाच्या राव तुका सांगोच्या. प्रार्थुया. प्रितीच्या आमच्या बापा, ह्या संस्कारांत आमी जेजूचे मांस रगत भक्तीन घेतलां. हे संस्कारलेलें जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचें म्हूण ताणें फरमायलां. ह्या पोशणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रितीमोत वाडय म्हूण खालतेपणी आमी तुज्या लागीं मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोमे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. उसुनियात क्रिस्ताचे शांतीन हांव तुमकां धाडटां. देवाचे उपकार. वेता वेता सोमिया तुजो स्पिरीट हांव घेता गाता गाता सोमिया तुजी ससाय हांव मागता. मुजो तिरादार तूंच म्हजो सांबाळना तूंच म्हजो तिरादार तूंच म्हजो सांबाळना. वेता वेता सोमिया तुजो स्पिरीट हांव घेता गाता गाता सोमिया तुजी ससाय हांव मागता. मोगालुत्रा सोवे आंकवार बरी आशिर्वाद आमकां. बगीन गुरसाची कुरवेन आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.